टाळ्या जोरात. वैर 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 सकला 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 मोकार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. वैर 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 सकला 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 मोकार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. तुझो हिरो कोण म्हजो हिरो जेजू नंबर वन. सांगा ना. तुझो हिरो कोण तुझो हिरो जेजू नंबर वन. टाळ्यो. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून तुझो प्रेरक. तुझो प्रेरक कोण म्हजो प्रेरक जेजू नंबर वन. कम ऑन. तुझो प्रेरक कोण म्हजो प्रेरक जेजू नंबर वन. टाळ्यो. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. सांगा आता. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. तुझो इष्ट. तुझो इष्ट कोण म्हजो इष्ट जेजू नंबर वन. सांगा आता. तुझो इष्ट कोण म्हजो इष्ट जेजू नंबर वन. टाळ्यो. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. तुझो गवळी. तुझो गवळी कोण म्हजो गवळी जेजू नंबर वन. सांगा आता. तुझो गवळी कोण म्हजो गवळी जेजू नंबर वन. टाळ्यो. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक तुझो वैज. तुझो वैज कोण म्हजो वैज जेजू नंबर वन. सांगा आता. तुझो वैज कोण म्हजो वैज जेजू नंबर वन. टाळ्यो जोरात. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. वैर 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 सकला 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 उजव्या डाव्याक नासून. तुझो मोग. तुझो मोग कोण म्हजो मोग जेजू नंबर. सांगा आता. तुझो मोग कोण म्हजो मोग जेजू नंबर वन. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. सांगा आता. वैर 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 सकला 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 मुखार पाटी उजव्या डाव्याक नासून दाखय. तुझो इष्ट. तुझो इष्ट कोण म्हजो इष्ट जेजू नंबर वन. Come on. तुझो इष्ट कोण
मुझो ईस्ट जेसू नंबर वैर. वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय वैर. वैर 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 सकला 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 उजव्या तुझो गवळी. नासून दाखय तुझो गवळी कोण मुझो गवळी जेसू नंबर वन सांग आता. तुझो गवळी कोण मुझो गवळी जेसू नंबर वन वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय Come on. वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक ईस्ट. नासून दाखय तुझो ईस्ट कोण मुझो ईस्ट जेसू नंबर वन सांग आता. तुझो ईस्ट कोण मुझो ईस्ट जेसू नंबर वन वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय Come on everybody. वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय तुझो प्रेरक कोण प्रेरक. मुझो प्रेरक जेसू नंबर Come वन on. तुझो प्रेरक कोण मुझो प्रेरक जेसू नंबर वन वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय वैर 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 सकला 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 मुक्कर पाटी उजव्या धाव्याक नासून दाखय Praise the Lord.